कितें सांगला आता खबर आसा न्ही तुमकां की सगळ्या घराघरांनी तिरंगा लावचो म्हणून सर घराघरांनी तिरंगा लावचो म्हणटा बरोबर आसा। तुम्ही खरें म्हणजे जाल्यार लोकांक मुद्दम फोर्सान कोणाक लावंक नाका जाल्यार सरकारान म्हटलां म्हणून लायतले आनी कोणें लावंक ना जाल्यार मागीर कितें रे तुवें तिरंगा लायलो ना म्हणून हें तुमी करतले। प्रत्येक फावटीन आतां पळय राम मंदिराचे हें करताले उत्सव आसलो तेन्ना सगळ्या आमदारांनी न्हू आपल्या आपल्या एरियान देवळां आसलेलीं पळय ती धुल्ली, म्हणजे बाबुशान हांगासरली देवळां धुली, माविन गुदिनो दाबोली धुली, चीफ मिनिस्टरान साखळेची धुली, विश्वजितान वाळपयची अशें धुले पळय। आनी ह्या सगळ्या लोकांच्या आमदारांच्या गली गलींनी न्हू कचरो भरलेलो। खरें म्हणजे जाल्यार देशा बद्दल तुमकां खरेंच मान मर्यादा कितें तरी आसा जाल्यार तो कचरो पयलीं साफ करा। जळामळां स्वच्छ करपाचें आसा पळय ते पयलीं स्वच्छ करा। रस्त्याक व्हडले व्हडले खड्डे पडल्या पळय गांवां गांवांनी आनी हांगा सिटीन बिटीन ते पयलीं बरोबर करा। तुमी लोकांक फ्लॅग लाय म्हणून सांगता बरोबर आसा, लोक आपल्या मनान लायता, तुमी ताका सांगपाची गरज ना। तुमी स्वच्छता तरी करा आनी कितें तरी दाखया की तुमी अशा रितीनी आमचो देश आहा, तो देशाक लागून आमी आसा आनी आमी हें बरें काम करता म्हणून। पळोवंक वचत तेंचो मोबायलाचेर ट्यून सुद्दां ते खंयचे तरी हेजे लायतात, पिक्चराचे सॉंगां लायता, वंदे मातरम लाया, मेरे देश की धरती आसा, तसले बी सॉंगां ना हेंचे। हेंकांच देशा बद्दल प्रेम ना म्हणूनच दाखयले हेंच्यांनी सगळे। एसेंब्लीन पळयला न्ही तुमी कितें तेंचे सारकें ना। आनी आतां घर घर खंय फ्लॅग लाय बरोबर, लास्ट टायमार लायले आतां लोक आपल्या मनान लावपाक जाय ते लायतले। हांव सरकाराक विनंती करता की बाबा घर घर स्वच्छ कर, ती खरी देशाची सेवा, ती तुम्ही करिना आनी नाका जाली घाण करता। लोक हेनी मेरता, डेंगू मलेरियान लोकांचे हे वाडलेले आसा ते पयलीं सादें हें करा। पंचायतीक सांगा सगळे झाडां रस्त्याच्या सायडीक झाडां मारपाची आहा ती मारा, तांकां पयशे दिवपाचे जाल्यार 30,000 40,000 दिता आनी एकूच रस्तो मारलो, बाकीचे सगळे पंचायतीचे रस्ते कोण मारतलो? ते सगळे पंचांक सरपंचांक सांगा ती सफाई करा म्हणून। घर घर फ्लॅग आसा बरोबर आसा, आमी बी लायता, पण हेय तुमी करा। ओके, तेन्ना आमी पळयता की हे पावसा भितर लोकांचे छप्पर गेले, लोकांची घरां ती बीन कॉलेप्स जाले, तेजेर तिरंगा कशे लायतले? पळय आतां कितें आसा न्ही तेजेर तिरंगा कसो लायता पळय, प्रत्येकाच्या मनान न्ही देशा बद्दल न्हू प्रेम आसा, कळ्ळें? आपल्या स्वता बद्दलूय प्रेम आसा तशें देशा बद्दल। लोक खंय फ्लॅग लावंक जाय तो लायतलो, तांकां मदत करपाची गरज आसा दिसना तुमकां? तेच सांगले न्हू, साफसफाई करपाची गरज आसा, तांकां मदत करपाची गरज आहा। वाळपयच्या एका गांवान एकट्या 3 वर्सां जाले तो सरपंच खंय ते प्रुडंटाचेर कोणाचेर पळयल्ले हांवें, 3 वर्सां जाले तेजें घर मोडून पडला, ताका सारको करूंक तो सरपंच दिना। ताका सांगा की ताका दी, खरे देशप्रेमी लोकांक हेल्प करपाचें आसता, तुमचे ते आसना, तुमचे भाशण आसा घर घर तिरंगा लाया म्हणून। फटींग म्हणा तितले आसा ह्या सरकाराचे आनी कांय ना। खुबश्या लोकांक न्ही आज खुबश्या लोकांक गरज आसा, त्यांच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा, त्यांच्या छप्पराचो प्रश्न आहा, त्यांचो उदकाचो प्रश्न आहा, लायटीचो प्रश्न आहा, त्यांच्या रेशन कार्डाचो प्रश्न आहा, सगळ्या भाशेन लोकांचो प्रश्न आहा, तो सरकार सोडिना। फ्लॅग लाय शेत म्हणून हे सांगपाक सरकार येयलो, बरोबर आहा तुजो प्रश्न। घर जर मोडला जाल्यार तेणें खंय लावपाचें, तर तोंडान घेवन बसपाचें प्रमोदाचें। मोदी एका हितून म्हणलेले की आपूण तुका 2 कोटीचो जॉब दितलो, जाल्यार हे 15 ऑगस्टाक तेणी हे फुलफील करपाची गरज आसा दिसता तुमकां? 2 कोटी वर्साक 2 कोटी लोकांक आपूण जॉब दितलो म्हटलो, हर घर एम्प्लॉयमेंट हय दितलो म्हटलेलो, आनी कोण घरा शिवाय उरचो ना म्हटलेलो। अजून काय ह्या सरकाराची आमच्या प्रायम मिनिस्टराची हे पळय गॅरंटी आहा ती चुलीन पडलेली आहा, खाक जाली ती, काय साध्य जावंक ना। फटींग सरकार, काय जावपाचें ना। बरें।